Residents along the Mashe-Concon 4-lane road have raised serious safety concern after a street light installed in the middle of divider was accidentally damaged, leaving 3 poles non-functional. The lack of proper lighting has led to accidents, prompting locals to urge the government to take immediate action and restore the street lights before more mishaps occur. माशे टू काणकोण हो 4-लेन रोड आनी 4-लेन रोड करपाचें कारण लोक सुरक्षीत वचूं आनी बरें करून वचूं म्हूण हांगा स्ट्रीट लायटीचे खांबे घाल्ले डिवायडरा मदीं आनी हाका कोण तरी स्कॉर्पियो गाडी मारून हो खांबो मोडिल्लो 2 वर्सां लगभग जाले ताणें फायनूय भरिल्ली पूण अजून हांगा खांबो दुसरो येना. त्याच बरोबर ह्या 3 पोलांचेर पोल बरे आसात पळोवपाक शकतात. 3 पोलांचेर लायट पेटना जवळ जवळ 1 वर्स जालें. मुखार लायटी पेट्टात पूण 3 पोलाचेर लायट पेटनाशिल्ल्यान हांगा वारंवार अपघात जातात आनीक लोक डॅमेज जाले, काही लोकांचे हातपांय मोडले. पूण आमचे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक फरक पडना काय कितें असो प्रश्न आतां लोक करतात. माशे टू काणकोण हो 4-लेन रोड आनी 4-लेन रोड जालो तेन्ना लोकांनी समाधानी व्यक्त केल्ली कारण हांगा एक्सिडेंट कमी जातली म्हूण. पूण 4-लेन रोड जालो आनी प्रॉब्लम असो जालो की 4-लेन रोड आसा हो फूल जंपींग आसा, वयर सकयल आसा आनी ताका लागून गाडी जंप जाता. त्याच बरोबर हांगा स्ट्रीट लायट घाल्ल्यो की लोक सुरक्षीत वचूं आनी गोरवां बिरवां कोणी आसल्यार दिसूं म्हूण. 3 खांब्याचेर जवळ जवळ लायट पेटना सादारण वर्स सुमार जालें. त्याच बरोबर 1.5 वर्स पयलीं एक खांब्याक एक गाडी मारली आनीक तो खांबो मुळू सकट तुटून पडलो आनी त्या टायमार ताणें 15,000 रुपया कितें तरी फायन भरिल्ली. पूण तो अजून खांबो उबो केलो ना आनी बाकीच्यो लायनीन 3 खांब्या वयल्यो लायटी पेटनात, त्यो लायटी अजून म्हणल्यार रिपेर करनात आनी वारंवार आमी न्यूज केलो सुद्दां जाल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटीक जाग येना. भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार अशें कळ्ळां की जो अंडरग्रावंड केबल घाल्लो कनेक्शनाचो तो केबल खंय वयल्या वयर घाल्ल्यान तो मेळटा ती कट जायत आसा आनी ताका लागून थंय लायट पेटल्यार पेटल्यो नाल्यार पेटना आनी 3 खांब्या वयली लायटी अजिबात पेटना. पळयलें जाल्यार म्हणटात की आमी ताबडतोब ताजेर सोल्युशन काडटात आनी पेटयतले म्हूण, पूण अजून म्हळ्यार पेटोवपाक तयार ना. ह्या गडबडीन कितलेशे एक्सिडेंट जाले, गोरवां मेली, मनशाचे हातपांय मोडले. पूण ऑथॉरिटीक जाग येना तर कित्याक येना? काम करनाका, म्हयन्याक पगार वेवस्थीत मेळिल्ल्या कारणान काही ऑथॉरिटीचे लोक काम करपाक तयार ना आनी विचारल्यार करतले करतले आश्वासनां दितात. ताका लागून लोक डिमांड करतात की हाज्या फुडें काम पळोवन पगार दिवचो. जर बरें काम करता जाल्यार तांकां बरो पगार दियात, नाल्यार तांचो खंय तरी पगार कट जावपाक जाय. तशें जर जायत जाल्यार हे खंय तरी लक्ष घालून काम करतले अशे लोक आतां उलोवपाक लागल्यात. आनी त्याच बरोबर लोकांची विनंती आसा की कन्सर्न ऑथॉरिटीचे लोक जर काम करनात जाल्यार कोणा तरी कॉन्ट्रॅक्ट दिवन हें काम करात आनी हांगा मातसो उजवाड घालात कारण लोकांचे हातपांय मोडटात ते पळोवपाक जायना म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, गालजीबाग, काणकोण.